Like, subscribe, and get notified. इन्व्हेस्टिगेशन चलिल्लें आसा पूण एक गनशॉट इंजुरीचो विक्टीम आमचे कडेन आसा आनी तो सद्दां आनी आमचे वटेनच्यान आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चल्लें आमची सायंटिफीक टीम आयिल्ली आसा बॅलिस्टीक एक्सपर्ट आयिल्लो आसा आनी तुमी ऑलरेडी रस्त्याचे लेगीतूच आसा म्हणना बरोबर तुमी ऑलरेडी क्लिपिंग्स बी काडिल्ले आसा सगळें सो आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी दुसरें म्हणजे कंप्लेन ऑलरेडी दिवपाक भयण ऑर आवय येता आनी तिजें रिकॉर्डींग चलिल्लें आसा आनी तांच्या म्हणण्या प्रमाणे प्रायमा फेसी ताची कितें तरी एक भायर खंय तरी रिलेशनशीप आशिल्ली ती एक एंगल आसूंक शकता आनी हाज्या पयलीं मातशें 2-3 म्हयन्या पयलीं तांची खंय बाचाबाची जाली आनी ह्या भुरग्याक मातसो तांच्यांनी बडयल्लो एक अशें म्हणून एक हिस्ट्री आसा आनी तांच्यांनी तांचो एक दुबाव दिला की संशय दिला की ह्या कारणां वयल्यान अशें जावपाक शकता म्हणून विक्टिमाचो तो ड्रायव्हर आशिल्लो NTL ट्रकाचे पॅलेट चलयतालो तो आनी तो सकाळ फुडें आवयच्या म्हणण्या प्रमाणे 5:30 घरांतल्यान भायर सरला स्कूटर घेवन 2 व्हिलर घेवन आनी ताच्या म्हणण्या प्रमाणे जो मातसो कितें एक सांगलें की आपल्याक हांगा शूट केलें म्हणून गनशॉट मारले म्हणून दी स्टेज आमची सायंटिफीक टीम आसा बॅलिस्टीक एक्सपर्ट आमचो डायरेक्टर आसा तो बॅलिस्टीक एक्सपर्ट तो अभय आतांच आयिल्लो आसा आनी आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा एट दीस स्टेज न्हू एट दीस स्टेज पण इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा